सांगें वाल्किनी कॉलनी नंबर 1 आनी देसाय वाड्यार आशिल्ल्यो उदकाच्यो टाकयो दोनूय फाटलीं 5 वर्सां जाली निवळ केल्यो ना अशें थळावे सांगतात. ह्या टाकयांक कळम आयल्या तशेंच पंप सुरू करपाक गेल्यार शॉक मारता अशें थळाव्यांचें म्हणणें. ह्या दोनूय टाकयांचें उदक वाल्किनी वाठारांतले लोक पिवपा खातीर वापरतात. तशेंच पंच, झेडपी आनी आमदार मतदाना वेळार गांवांत येवन आश्वासनां दिवन वतात, पूण वेंचून आयल्या उपरांत गांवच्या लोकांक आदार लेगीत करिना अशी टिका थळावे करतना दिसून येता. ह्यो दोनूय टाकयो खूबच वायट स्थितींत आसा आनी ह्यो टाकयो नितळ करपाची गरज आसा. ह्या टाकयांतलें उदक लोक पिवपा खातीर वापरतात आनी हाचो परिणाम भलायकेचेर जावं येता हें न्हयकारपाक येना. हे खातीर थळाव्या पंचान हाचेर लक्ष दिवन ह्यो दोनूय टाकयो नितळ करून घेवच्यो अशी मागणी थळावे लोक करतात. उदक केन्ना तरी 4 दिसांना 5 दिसांनी केन्ना उदक येता सोडून आमकां आमी त्या ऑपरेटरांक तापयता येवन जाल्यार तुमचें उदक कित्याक तांबडें येता रे आमकां सदां उदक. ते म्हणटा आमी कितें करूं, फुडें एक्शन कोण घेयना, फुडें सांगपाक गेल्यार कोण पळयना. आमचे आतां MLA आसा जावं कोणी सरपंच आसा जावं कोण तरी आसा झेडपी आसा, पूण कोण तेंची एक्शन घेयना. जेन्ना इलेक्शना टायमार येता सगळीं ते सांगता हें करुया तें करुया, आमी तेंचे विरुद्ध केन्ना वचना, पूण येयले उपरांत तरी ते मातशें कोणाचे प्रॉब्लेम आहा कितें आसा तें सॉल्व करूंक जाय न्हू. तेन्ना आमकांय बरें दिसता. आमी कितें सकाळी उठपाचें सांजचें येवपाचें काम केलें आमचें पोटा भरना, आमकां तें पळोवपाक मेळना. हे पंपाचे सारके कांय पंप मारपा सारको मेळना, सगळी हिंडा धुवन जाता आनी पंप मेळना, बंद उरता. कळ्ळें कोणी हाडून येत ते येत तेन्ना. आनी हे टाकयेक ते हें कितें आहा तो चिकोल तेमी काडना 5-6 वर्सां जालीं. कळ्ळें तुका? चिकोल आहा तो काडलोच ना तेमी 5-6 वर्सां. मेन म्हणटे सामकें हें गरजेचें पंपाक हात लावपा मेळना, बुडली लावन पंप रिक्षा मारपा पडटा. पयलेच आसतले ना परत एकदां तुमी सांगता आमी झाडां बिडां पूण तुमचो एक मनीस हांगा फिक्स कोण ना. एक तर गव्हर्मेंटान कंपल्सरी एक मनीस हांगा टाकयो घेवपा जाय, हांगा टाकी ओपन आसा ती येना निवळटा, उदक कोण सोडटा आनी कितें म्हाका कांयच खबर ना. म्हणजे अशें तुमी सरकार म्हणटा सगळें शुद्ध हें निवळ हें करपाक जाय, पूण कारण कितें सगळीं झाडां दवरपा पळय ही अशी उदक म्हणटा तें अशें झाडां जावपा लागिल्लें ना, निवळ आसपा जाय न्ही तें.